हिंगा कालच्यान जेट स्किपी आनी ते फास्ट स्पीड स्कूटर ते चलता हिंगा. आनी आमी हिंगा नुस्तें मारता म्हणटकूच ते खुंयचे खुंयचे भायले कंपनी येता आनी हिंगा ट्रेनींग कोता. हांव म्हणटा सरकार हांकां खुंयचें लायसन दिता हे हिंगा एक्टिविटी करपाक? आमी हिंगा पोट भोत्ता आमचे हे खुंयच्या सरकारान हांकां परमिशन दिलां? हिंगा खुंयच्याय दर्याक हे लुगाराक खुंयच्याय खुंयचे कंपनीन जावं खुंयचे जेट स्किपी सरकारान हिंगा तांकां एलाव करचें न्हू. आमी इतल्या वर्सांचे रामपोणेकार हिंगा पोट भोत्ता, आमची भुरगीं आमी कोहे पोसतले. तुमी आतां सगळे दोंगर येले, तुमी शेतां येयलीं तुमी, आनी आतां तुमी उरल्या ते आमची प्राय खावपाक कोत्ता. हें सरकाराक आमी गोंयचे रामपोणकार कारांजाळेचे रामपोणकार आमी कशेंच दिवपाचे ना तुमकां. हिंगा कितेंच एक्टिविटी करपाक म्हणटकूच तुमी तर हिंगा जेट स्किपी आनी हें तर केलें जाल्यार आमी रामपोणे खूंय मारतले. हिंगा आमकां गोंय कारांजाळे रामपोणकाराक सांगले शिवाय कितेंच तुमी हिंगा विचार करचे ना. हिंगा रांपोण दवरता आतां आनी ती झटकोन ती स्टार्ट केली. आमी नोको आसतना केलो जाल्यार म्हणल्यार ती म्हणजे रापण्यो मापण्यो सगळ्यो पिजून वयतल्यो. तिंकांय नको कितें आहा आनी कितें चलतालें. त्या पासून म्हणटा हें सगळें आमचें बॉन्ड करपाचें एक्टिवी हें जाता तें हें आमकां पडना. हें सगळें आनी इतलीं वर्सांचीं आमी म्हणचें आनी आमकां हे भाशेन पोटार आड येयना कित्याक आमी बेकार. आमकां कितें मेवता तें आमी खावपाचें.